देव बरो दीस दिवन आमकां सुमेस्तांक स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. वय मोरयेक हो कसलो ना मान म्हणून तो स्विकार करूंक तिका कश्ट भोगले. कित्याक ती येदोळसो आंवकवार आनी आंवकवार जावन थंयसर तिचें खरार झुजे लागीं जाल्लें. ती तिच्या काजाराक तयाराय करनासली आनी त्या वेळार तुज्या कुशीचें फळ जेजू म्हणटा आसतना तिका थंयसर आकांत जालो कोण ना. पूण थंयसर ती इचारता म्हाका खंयच्याय पुरुशाची संसर्ग ना, पूण हांवें हें कशें स्विकार करचें? थवळ दूत म्हणटा, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नत देवाची सकत तुजेर सावळी घालतली. थंयसर पवित्र आत्म्या वरवीं हें काम तुजें थंय प्रारंभ जाता म्हणून मोरयेक हो उलो दिल्ल्या वेळार बरी खबर तिका मेळटा आसतना ती म्हणटा, "तुज्या शब्दा प्रमाणें म्हजें तें जावं" आनी ती जेजूक तिच्या गर्भांत जागो दिता. आज भाव भयणीनो, आमकां सर्वांकी आपोवणें हेंच दिलां. केदळा आमी ही बरी खबर, जेजू म्हणली बरी खबर आमी आयकत आहां. जेजू कित्या पासत आयला तें आमी आयकत आहां. तवळ आमी आमचें काळीज उक्तें करून दितना, भावार्थ दवरता आसतना, पातयेत आसतना, आमी खंयच्याय परिस्थितीन जावं पुरो आसल्यार पवित्र आत्मो आमकां कुमोग करता आनी पवित्र आत्मो आमच्या काळजांत केदाळा तुज्या शब्दा प्रमाणें म्हजें तें जावं. जेजू तूं शब्द जावन आसाय आनी शब्द म्हज्या काळजांत मास जावं दी. म्हणून आमी खालतेपणान आमचें काळीज उक्तें करून दिता. तवळ जेजू आमच्या काळजांत मास जाता भाव भयणीनो. आनी आमच्या जिणे मुखांत्र जेजू दिसून येता. कित्याक मोरयेच्या जिणे मुखांत्र थंयसर जेजू दिसून आयलो. जेजूक प्रमुख स्थान तिणें दिलो आनी जेजू खातीर ती जियेली. तिचीं स्वप्नां तिणें थंयसर उदेगेक दवरलीं आनी जेजूचें सोपान बापाची कुशी तिणें तिच्या जिणेंत जारी केली आनी आजून ती भाग्यवंत खतावण जावन ती परजळीत जावन आसा. आज आमकां हेंच आपोवणें जेजू क्रिस्ता मुखांत्र देव दिवन आसा. कित्याक आमचें तें कितें सकट वतलां सर्व आत्मीक तेणी आमचे वयर वतून जेजू क्रिस्ता मुखांत्र आमकां आशिर्वादांनी भरलां. आमकां जायलो कसलो आशिर्वाद? हा संवसाराचो आशिर्वाद न्ही बगर जेजू क्रिस्तान आमच्या काळजांत मास जावचें. तो नवो जीव हांवें घेवचो भोव गरजेचो जावन आसा आनी हो आशिर्वाद आमकां मेळचो जेजू क्रिस्ता मुखांत्र मात्र तो पवित्र आत्मो आमकां कुमोग करता. ताचें दैवीक उतार आमकां कुमोग करता. केदाळा मोरी मायक थंयसर दैवीक उतार मेळ्ळें आनी तें उतार तिच्या भितर मास जालें आनी उतार मास जावनच जेजू क्रिस्त रक्षक जावन ह्या संवसारी आयलो. एक साधन जावन हर एकल्यांक तो मेळ्ळो. तशेंच भाव भयणीनो आज आमकांय साधन जावन जेजू क्रिस्त उपयोग करूंक आशेता आनी आमकां त्या आशिर्वादांनी भरूंक तो आशेता. सस्नीक जिवितांत भरूंक सस्नीक जिवीत आमी जोडीचें म्हणून बापाची कुशी जावन आसा. तर भाव भयणीनो ह्या उतराक आमी खालती मान घालया आनी तुज्या शब्दा प्रमाणें म्हजें तें जावं म्हणून हें उतार स्विकार करया. आमेन.